Welcome back to Inqua News. BJP Goa President Damu Naik has criticized Congress leader Rahul Gandhi, accusing him of following an immature political approach and creating disruptive narratives for political advantage. Speaking to the media, Naik alleged that Gandhi's politics focuses on controversy rather than constructive public debate. या वातावरण तयार करपी कोण ताजेर तुम्ही विचार करपाक जाय. मातसो तरी अभ्यास करून उलयता नीट सायडीन उरले, सरकाराचे केले डेव्हलपमेंट सायडीन उरले, देवाक गाळी मारपाक लागले. कोण तरी प्रभू श्रीरामाचे नाव घेता आणि अशी करून बोटां दाखयतात आणि एक गाळ्यो मारता. कोण तरी स्वामी प्रेमानंद महाराज ताजे बद्दल अभद्र भाषा उलयता. कोण तरी देव देवतांचेर काय ते उलयतना अशी बुरश्यो टिप्पणी करता. एक उरले एकच वटेन आणि अचानक आमच्या सनातनाचेर हल्लो, आमच्या आस्थेचेर हल्लो आणि करता करता ह्या देशाच्या संविधानाचेर विश्वास ना ह्या प्रमाणे हे वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न आसा. तो प्रयत्नाचो भाग तातूंत भितर काँग्रेस मोठ्या प्रमाणात आणि राहुल गांधी ज्या तरेन करता ताजो निषेध करपाक लागून आमी सगळे हांगा तुमच्या मुखार आसात. आमी कडक शब्दान तांचो निषेध करतात. ज्या तरेन संसद चलोवपाक घेवप ना आणि प्रश्नाची उत्तराय तांकां नाका निटाच्या संदर्भात, हे सगळें तुमी आपल्या गोंयांत केला. त्या खातीर ही भुमिका जी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजी आणि ज्या रिफॉर्म्स हाडपा लागून प्रयत्न करता ते सगळे स्तरा कडेन वचपाची जबाबदारी बी आमची आसा व्हरपाची. ताजो हांव उल्लेख करून परत एकदा ह्या सरकाराच्या भुमिकेक आमचो ठोस पाठिंबो आसा आणि सरकार जे कोण कितें कल्प्रीट आसा ते माननीय नरेंद्र मोदींनी सरळ सांगलां की आपण हे सगळे शिक्षणाक हातूंत स्ट्रक्चरल ढांचवाचा परत एकदा घट करतलो आणि त्याच बरोबर कोणाकच हातूंत भितर इंटरफियरन्स करपाक मेळचें ना. त्या खातीर स्पेशल हें आसतलें एग्जामिनेशन सेंटराची भितर सगळ्यांत भितर वेगळे तरेचे आसतले. पेपर सेटिंगाची सिस्टम वेगळी आसतली, सीबीटी सिस्टम आसतली, मल्टी एन्क्रिप्टेड सिस्टम आसतली, कॅमेरा आसतले. फूल तुमकां हांव सर्क्युलेट करता आंकडे जे आसात ते खूब व्हडले आसात. कारण कितले कॅमेरे आसलेले, खंय गेलेले, हे सगळे कितले फिजिकली लोक तयार जाले म्हणजे रावले. पोलीस आसा, तातूंत डिफेन्स आसा, होम डिपार्टमेंट आसा, एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट आसा. आनी तो सगळ्यांचें हें करून हे जे व्हडलें देश घडोवपी भविश्या कडेन आमी पळोवपाचो दृश्टीकोन आसा तो पॉझिटिव्ह करुया. म्हणून काँग्रेसचो परत एकदा निशेध करता आनी ह्या पत्रकार परिशदेच्या हातूंत प्रास्ताविकान हांव म्हजें दोन भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या या पत्रकार परिषदेत आमच्या बरोबर आमचो अध्यक्ष डॉक्टर नायक, आमचो विधानसभेचो सहकारी विभाग आमच्या अध्यक्षांनी म्हाका विस्तारान सगळे सांगिल्लें आसा. हांव थोड्योच गोश्टी तुमकां हायलायट करून सांगता. एक म्हणजे पेपर लीक जावप एग्जामीचो ही नवी घटना न्ही. पयलीं आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. फाटले 10 वर्सांचे आनी 15 वर्सांचे रिकॉर्ड काडून जर पळय कोणाची राजवट आसूं, कोणाचें सरकार आसूं, कितलेशे खेपे पेपर लीक जाल्या, ताजेर इन्क्वायरी जावन एक्शनूय घेतली आसा. अशें ना की लीक जाल्यार एक्शन घेवना. आनी ह्या खेपेक सुद्दां जेन्ना पेपर लीक जाले म्हणून कळ्ळें इमिडिएट केंद्र सरकारान एक्शन घेतलें, SIT फॉर्म केली, धरले. आज ते भितर आसा. आज प्रायम मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्टार्ट केला म्हणून. फास्ट ट्रॅक कोर्ट हे सगळे जे धरिल्ले आसा तांचेर जे पळय कोर्ट चलतले हे फास्ट ट्रॅक कोर्ट आसतले. फास्ट ट्रॅक कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट करपा खातीर ताणें आज स्टेप्स केले. प्रायम मिनिस्टराचें धोरण सामकें क्लियर आहा. आज पर्यंत प्रायम मिनिस्टरान जो कितें विकास केला तो विकसीत भारत हें स्वप्न दोळे मुखार दवरून तो काम करता. तातूंत युथाक फोकल पॉयंट केल्लो आसा. बजेट शिक्षणाचें बजेट हे 8,225 कोटी आशिल्लें ते आज 1.39 लाख करोडाचेर पाविल्लें आसा. हाचोच अर्थ युथ आनी शिक्षण हाका कितलें म्हत्व भारतीय जनता पार्टीचें सरकार दिता हें आमच्या लक्षांत येता. आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगलें त्या भशेन शिक्षणाच्या क्षेत्रांतली वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो मागीर एम्स आसत, इंजिनियरींग कॉलेजी आसत, मेडिकल कॉलेजी आसत, अशी कितलीशी संस्था पळय आसात कॉलेजी, हांचो नंबर मोठ्या प्रमाणाचेर वाडिल्लो आमी पळयला. सगळ्या राज्यांनी एम्स जाले, सगळ्या राज्यांनी इंजिनियरींग कॉलेजीस वाडल्यो, मेडिकल कॉलेजीस वाडल्यो. तातूंतल्यान कितलेशे सीट ह्या तरणाट्यांक आज शिकपाक मेळिल्ले आसा. आणि म्हणूनच म्हाका दिसता
ही एक लीग हो विषय घेऊन ज्या पद्धतीन काँग्रेस पार्टी आणि काँग्रेस पार्टीचो नेतो जे पळय वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न करता हे खरेंच निषेध करपाचें योग्य आसा. कारण नीट थंयच उरलें आतां. प्रायम मिनिस्टराच्या घरा कडेन वचून ताच्या घरा कडेन धरणा धरप हें हाजे पयलीं केन्ना अशें जावंकूच ना, केन्ना दिसना. टॉपीक कितें आसा थंय कितें चलता तें सोडून सडनली वचून प्रायम मिनिस्टराच्या घरा कडेन बसप आनी तांचे घराची वाट बंद करप हें अशें केन्ना सहजा. कारण दिल्ली एक कॅपिटल सेन्सिटीव एरिया सामकी. अशा परिस्थितीत थंय वचून असलें हें करप. मंत्री वता आनी वचून ताका रिक्वेस्ट करता की हें करनाका फाटल्यान सर अशें म्हणून. तरी आसतना तो आयकना. पार्लमेंटान डिस्कशन खंयच्याय रुलाच्या अंडर डिस्कशन करया अशें म्हणून स्पश्ट ताका जेन्ना पार्लमेंटाक सांगलें वता तो तें आयकुपाक तयार ना. ताका तें डिस्कशन जाल्लें नाका. डिस्कशन जाल्यार ताका दिसता की तें एक्सपोज जातलें. खंय तरी एक संदी मेळपाक सोदता. खंय तरी कितें आतां मोदीचें काम, सरकाराचें काम, सरकाराची वाडणारी जगांत वाडणारी पॉप्युलॅरिटी, जगांत आज सगळ्याक म्हणजे मोदी म्हणजे एक व्हडलें प्रस्थ अशें वातावरण तयार जाल्लें आसा. आनी ताका लागून खंय तरी हें आडमेळें हाडप, खंय तरी दाखोवपाचो प्रयत्न करप. कांयच साधना जाल्यार मागीर म्हणजे काल तें व्हिडिओ पळयतना हांव थोड्यो गाडयो पुलिसाच्यो कश्यो उमटून उडयल्या. निटाचे एग्जाम दिल्ले भुरगे अशी करत अशी अपेक्षा आसता. एज्युकेशन करपाक प्रत्येकाक रायट आसा, कोणाक रायट ना अशें ना. एज्युकेशन पीसफूल करपाक इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी सिटीजन टू प्रोटेस्ट इन अ पीसफूल मॅनर. पूण ज्या पद्दतीन हें चलतालें थंय, ज्या पद्दतीन हें जालें, आतां ते वेगळे वेगळे व्हिडियोज आयल्या ते पयल्यार कितें कसले थोडे भुरगे कसले भितर सरल्या एज्युकेशना भितर कोण आसा ते खरें मेन आशिल्ले ते थंयच पडले उरले. भलतेच लोक येवन भितर गेले ते प्रदर्शन घेवपाचें थंय तयारी करता. तातूंत मागीर पॉलिटिकल पार्टी वता, तेंय वातावरण बदलता. म्हणजे म्हाका अशें दिसता पळयतना की नीट म्हणटा त्या निटाच्या खातीर त्या एज्युकेशन नीट थंयच उरलें का म्हणजे वेगळेंच तें सरकाराचे मुखार आडमेळें हाडप किंवा सरकाराचे मुखार एज्युकेशन वेगळे पद्दतीन करून दाखोवप अशें पार्लमेंट चलता आसतना अशें कितें दाखोवपाचो किंवा जगाक दाखोवपाचो प्रयत्न करता कितें सरकार सारकें चलना आनी कितें अशें कितेंय आसपाक शकता. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता जें कितें घडलां ताजो आमी सगळे आज निशेध करता. आनी प्रधानमंत्र्यान सांगलें की खंयच्याय वेळाचेर पार्लमेंटा भितर तुमी ठरया खंयच्याय रुलाच्या अंडर आमी डिस्कशन करपाक तयार आसा. किंवा काल मंत्री थंय धाडलो, प्रधानमंत्र्याक थंय आपल्या मंत्र्याक धाडलो आनी होम सेक्रेटरीक धाडलो लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीक मेळपाक. ताणें ताका सांगलें की हें करनाका, हें बरोबर न्ही. तूं जाय तेन्ना सांग, जाय तेन्ना खंयच्या हाजे अंडर जाय त्या अंडर पार्लमेंटाक डिस्कशन करया. इतलें सुद्दां तांकां उत्तर दिलें. तरी आसतना ताणें आयकलें ना. म्हणजे हाजो अर्थ अशें दिसता की तांकां तें रिजॉल्व जाल्लें नाका, सोल्युशन जाल्लें नाका. तांकां तें अशेंच वाडोवपाक जाय, कितें तरी निमित्त काडून काडप. आनी म्हणून ज्या डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार ताका अशे पद्दतीन आडमेळें हाडपाचो प्रयत्न करप हें खंयच्या कायद्यान नसता. आमी सगळे डेमोक्रेसी म्हणटा, डेमोक्रेसी जाय म्हणटा. आनी डेमोक्रेसी जाय म्हळ्यार डेमोक्रेसी अशाय पद्दतीन करप आनी थंय कायदो हातांत घेवपाचो प्रयत्न करप, कित्याक कितें घडोवन हाडप. आनी थंय पार्लमेंट थंयच उरलें. पार्लमेंट चलता आसतना पार्लमेंटाक कसलीय गजाल पार्लमेंटाक तुका सांगपाक मेळटा, रेज करपाक मेळटा, डिस्कशन करपाक मेळटा. हाजे पयलीं व्हडले व्हडले इश्यू जाल्ले ताजेर पार्लमेंटाक डिस्कशन जाता. आनी ह्या इश्यूचेर ते डिस्कशन करता आसतना थंय वचून प्रॉब्लेम करपाचो तयारी करता. हें खरें म्हटल्यार सामकें रॉंग अशें हांव समजता. प्रायम मिनिस्टरान युथा खातीर केल्लें काम हो यूथ केन्नाच विसरपाचें ना. ताणें जे हांवें सांगलां त्या भशेन बजेट एज्युकेशनाचें वाडयलें तें सोड, पूण सीट्स आसात भुरग्यां खातीर. गोंय राज्याक सुद्दां आमी मेडिकल 250 पावले. म्हाका याद जाता 70, 100 अशे सीट आशिल्ले. आज 250 सीट जाल्या. एवढेच ESI कॉर्पोरेशन नवें मेडिकल कॉलेज घालपाक सोदता. म्हणजे अशा पद्दतीन गोंयच्या भुरग्यांक गोंयाकूच शिक्षणाक त्रास पडपाक जायना, भायर वचपाक पडपाक जायना मेडिकलाक. अशें एक वातावरणाक तयार जाता. सो युथा खातीर कितें काम करता सरकार भारतीय जनता पार्टीचें हें आमकां सगळ्यांक